पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. प्रितीच्यानो, आयच्या मिसा बलिदानाचो विशय शांत आणि ल्हानवीक काळजाच्या जेजू आमचे कोश्ट भेटोवया. मनशाच्या जिवितान कोश्ट दूख अडचण्यो येता, पूण देवाचेर पातयेतल्यांक तांकां फुडें करूंक आनी तातूंतल्यान जिविताचो अर्तूय सजमून घेवंक बोल मेळटा. जेजू म्हणटा, सगळीं तुमी कोश्ट भोगता ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. ही कल्पना मनान दवरून भावार्थान आनी बरवाशान जिवंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ल्हानवीक आनी शांती पसरयतली मनशां जावंक, बाबा भयणां जावंक आज देवाचें उतर म्हाका आनी तुका उलो करता. आनी आमच्यांनी म्हणून येता, देवाच्या जिवितांतले एकेरीत गूण, देवीक गूण जे जेजूंत आमकां दिसून येतात, अंकवार मारयेच्या जिवितांत दिसून येतात, आनी भगिवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांत हे दोन गूण दिसून येतात सोबार गुणांमध्ये. तर बाबा भयणीनो, ह्या पवित्र जाग्यार आमी आसा तेन्ना हीच पवित्रताय आमकांय मागुया. पवित्रपणान भरलेलें जिवीत आमी जिवंक, आमच्या जिवितांत शांती हाडटली मनशां आमी जावंक आनी ल्हानविकायेन आमचें जिवीत आमी जिवंक. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. जिवितांत आमच्या जियेता तेन्ना सोबार पावटी घोडी हांव व्हडपणान मिजासीन गौरवान जियेलां. सोबार पावटी दुस्मानकायो दुस्पोट हांवें घातला एकामेका मदें. असल्यान सोबार चुकीचें बोगसणें देवा लागीं आमी आतां मागुया. आनी दूख धरून आमच्या पातकांची बोगसणें मागून आमी बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्ववेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव जाता मनान चिंतून तोंडान चालून वायटांतल्यान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सुपार सगळ्या देवदूतांक भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदा देव आमची काकलूट करूं, आमची पातकां भोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सर्पद्वेदार देवा आमच्या बापा,
जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्याची वाट तयार करूंक तूं आमकां फॉर्मायताय. सोर तरेची आमची पिडा काडून उडोवंक तो येता म्हूण आमी जाणावू. तर ताचे भेटेची बुजवण आमकां फावो जावच्याक कसलेच असोक्तायेक लागून आमकां पुरो जावंक दिवं नाका. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जो आमचो पवित्र देव तो म्हणटा, तुमी म्हाका कोणा कडेन म्हूण सोर करशात आनी म्हजे सारको आनी कोण आसत. तुमचे दोळे वयर उबारात आनी पळयात. ही नोकेत्रां कोणें केल्यांत? एक फौज कशी तांकां मांडटा आनी दर एकाक आपापल्या नांवान उलो करता तो तोच. ताचे शक्तीक कितली पदवी, कितलें व्हड ताचें बोल. कोणूच जबाब दिनासतना रावना. म्हजो फुडार सोरेस्पोराक तावना. म्हज्या हक्काची तो बेपर्वा करता. अशें तुज्यान कशें म्हणूंक जायत जाकोबा? अशें तुज्यान तेंच कशें जोरूंक जायत इस्रायला? तुका कळूंक नासलें काय? तुवें आयकूंक नासलें काय? सर्वेस्पोर सासनाचो देव, पृथ्वेच्यो शिमो ताणें घडल्यात. तो तोखना, तो दमना, ताच्या गिन्यानांक ताव ना. तोखलोल्यांक तो शक्ती दिता आनी बोल नासलोल्यांक घोटाय. तोडणे दादले तोखून आनी दमून वस्तीत. तरणाटे गळगळून वस्तीत. पूण सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरता तितल्यांकूय नवें बोल मेळटा. गुणी परी तांकां पाकोटे फुंटात. तीं धांवतात पूण दमनात. चलतात पूण तोखनात. देवाचें उतोरें. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगळीं बरोबर म्हणुया. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगल्या मनान, काळजान आनी शक्तीन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार केदींच विसरूं नाका. आमचो जबाब. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. तोच सगळे तुजे ओकमान बक्षिता. सगल्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता. तुज्या माथ्याचेर मोगाचो आनी कोणवारायेचो मुकूट घालता. आमचो जबाब. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सर्वेस्पर कोणवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट करून पेटोना. ताच्या कालीज काकुदीचो तेवो. आमच्या पातकांक फावो ते मापान तो कास्त लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो तें फारीकपण मागोना. आमचो जबाब. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. शिव वर्तमानाक उबी रावया. आपले पोजीची सोडवण करूंक सोमी येता. ताका मेलूंक तयार आसात तुमी सोदोवी.
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, सगळीं तुमी कोश्ट करतात आनी ओज्याच्या भारा खाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जू सोंपें आनी हळू म्हजें वजें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. आकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आद्वेंताचे तयारेंत आमी आसां, आद्वेंतान आमी आसां आनी आज ही आमचे तयारेंत आसां तेन्ना सेवाधर्म दोन वस्तूंचेर लक्ष घालूंक, गुणांचेर लक्ष घालूंक आमकां उगडास करता. आमी ल्हानवीक आनी शांती पसरायतली मनशां जावंक. बाबा भयणीनो, जरी तर पवित्र पुस्तकांत शांती ह्या उतराचो जरी तर आमी समज घेवंक गेले जाल्यार जायते ताचे विशीं आमकां उलयल्लें मेळटा. आदल्या करारांत तशें नवे करारांत जंयसर शांती आसली थंयसर जायतें उदार पसोवन इस्रायल परजेच्या जिवितांत जातालें हाची गोवाय आमकां आदल्या करारांत मेळटा. उपरांत जेन्ना राज आयले, फुडारी आयले आनी जितली शांती राष्ट्रांनी आसली तितलें मनशा सवें जायतें बरेपण उत्पन्न जावंक लागलें आनी मनशा कुणाक ह्या बरेपणाचो फायदो मेळूंक लागलो. जेजूच्या काळांत नव्या करारांत जेन्ना आमी भितर सरता तेन्ना नव्या करारांत जेजूच्या जल्मांतूच हो बाळूक कसलो हाची गोवायकी आमकां आज बुडवे आमकां दितात. बाबा भयणीनो, जाल्यार म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत शांती हो गूण कशे तरेन आमी पसरावं येता काय हे पवित्र जाग्यार आमी आसां तेन्ना भगवंत फ्रांसीस शावियर म्हाका आनी तुका उगडास करता. आपल्या जिवितांत जायत्यो वस्तू वेगवेगळे तरेचे विशय तोटे ताच्या जिवितांत उप्रासले तेन्ना एकलो तो आसूंक ना. हो एकमुडो हो एकलोच कसलेच तरेचे ताणें डिसिजन घेवंक ना, निर्णय घेवंक ना. पूण जेजू सांगाती तो चिकटून रावलो, जेजूक चिकटून रावलो. कित्याक शांती दितलो देव तो जेजूच. शांती म्हज्या तुज्या जिवितांत आनी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक पावयतलो तो फक्त जेजूच. बाबा भयणीनो, आज जेन्ना ह्या पवित्र जाग्यार आमी आसां, हे पवित्र मिसाचे भेटेंत जेन्ना आमी वांटो घेवंक हांगासर एकठांय जाल्या तेन्ना गरज आसा हांवें आनी तुवेंनूय होच गूण म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत मागूंक. पयले सुवातेर भगवंत फ्रांसीस शावियराच्या जिवितांतल्यान आमी पळोवया. ताच्या जिवितांत जायती शांती वसताली. बाबा भयणीनो, आज वेगवेगळे तरेन घडये म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत उत्सांबोडाय आसा. जायती उत्सांबोडाय म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत म्हज्या जिविता बद्दल, म्हज्या वावरा बद्दल उत्सांबोडाय कशे तरेन म्हजें कुटूंब हांव वयर काडूंक सोदतां, कशे तरेन म्हज्या भुरग्यां सवें म्हजी वागणूक जावंक जाय, कशे तरेन म्हज्या समुदायांत समाजांत वावर करता त्या जाग्यार. आनी ह्या सगळ्या कारणांक लागून घडये आज हांव आनीक तूं उत्सांबोड आसात जिवितांत. आनी हांव आनीक तूं ही उत्सांबोडाय आमी थांबोवंक सोदता. पूण म्हज्यान आनी तुज्यान, म्हज्या आनी तुजे वस्तूंक जावचें ना. ते पासत भगवंत फ्रांसीस शावियर म्हाका आनी तुका एक देख दिता. कोणा सरशी आमी वेचें? जेजू सरशी आमी या. आनी जेजू जो शांतीचो सागोर तोच म्हज्या जिवितांत तशेंच समाजांत आनी आख्ख्या देशांत आनीक सर्व संवसारांत ही शांती दिवंक वावुरतलो म्हज्या आनी तुजे वस्तूंक उद्देशी. दुसरी वस आमकां थंयसर मेळटा आयच्या सेवाधर्मान ती म्हळ्यार गूण मेळटा तो म्हळ्यार ल्हानविकायेचो. बाबा भयणीनो, भगवंत फ्रांसीस शावियराच्या जिवितांत आमी नियाळटाव तेन्ना, ताचें जिवीत नियाळटाव तेन्ना
आमकां मेळटा. जेन्ना एकूच दिसाचो थोड्याच वरांचो जेन्ना ताका वेळ मेळ्ळो तयारी करूंक, जेन्ना ताच्या वडिलांनी ताका सांगलें तूं मिसावांक वचूंक जाय, यू नीड टू गो एज अ मिशनरी, आनी भाग्यवन फ्रांसीस शावेरान सगळे ल्हानविकायेन वय म्हणलें. आपल्या जिवितांत हें आपोवणें स्विकारून घेतलें. सोंपें न्हय तें. तो काळ खूब कठीण काळ. प्रवास करूंक विमानां आनी हेर वस्तू नासल्यो, पातमाऱ्यांचेर येवंक जाय आसलें. तरी पूण हें सगळें जाणा जावन ल्हानविकायेन ताणें मानून घेतलें. जेन्ना प्रवचन परगोटणी, देवाच्या उतराची परगोटणी भाग्यवन फ्रांसीस शावेर करतालो तेन्ना जायते तरेच्यो अडचणूय ताच्या जिवितांत आयल्यो. सोबार तरेचे विशय तोटे ताच्या जिवितांत उप्रासले, आनी ह्या सगळ्या मदें ल्हानविकायेन ताणें जबाब दिलो. खंयसर शिकलो काय भाग्यवन फ्रांसीस शावेर हो ल्हानविकायेचो गूण आपल्याच्या जिवितांत आपणावंक? पवित्र पुस्तकांत आमी या, आनी पवित्र पुस्तकांत जेजू सवे आमकां स्पश्टपणी हो गूण मेळटा. ल्हानविकायेचो आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां परतून ताचो उगडास केला. हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो, आनी जेजूचें जिवीत जरी तर हांव आनीक तूं नियाळटात जाल्यार म्हाका आनी तुका हें थावें जाता. वय देवाचो पूत आसुनूय कालतो चाकूर तो जालो. आपलें सगळें व्हडपण सोडून संवसारांत मनशाच्या तारणा पासत तो आयलो, आनी सगळ्या मनशाचें तारण जावचे पास, सोडवण जावचे पासत कुर्सार आपूण मरूंक तयार जालो. देवपण जें आसलें, व्हडपण जें जेजून घेवं येतालें, सगळें सोडून दिलें. आनी भाग्यवन फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांत जर आमी पळयलें, सगळे तरेचें व्हडपण, संवसारी व्हडपण जावं हेर वेगवेगळे तरेचे व्हडपण, ताचें कुटुंबीक व्हडपण, ह्यो सगळ्यो वस्तू ताणें सोडून दिल्यो. आनी आपल्या जिवितांत ल्हानविकायेचें आंगवस्त्र तो न्हेसलो. बाबा भयणीनो, आमकांय, म्हाका आनी तुका हो भाग्यवंत एक व्हड देख म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत. ल्हानविकाय वेगवेगळे तरेचे जेन्ना हांव व्हडपण घेवन जियेता, गर्व घेवन जियेता, मिजास घेवन जियेता, म्हज्यो डिग्रीज आनी हेर वस्तू घेवन जियेता, म्हजो स्टेटस घेवन, सोशल स्टेटस घेवन हांव जियेता, तेन्ना आज म्हाका आनी तुका उलो ह्या आदवेंताच्या काळार ल्हानविकायेचें आंगवस्त्र घाल. बाबा भयणीनो, आसत काय हांव आनीक तूं तयार हें ल्हानविकायेचें आंगवस्त्र घालूंक? ह्या जेजूक जेन्ना ह्या आल्ताराचेर जेजू आपुणूच हाजीर जातलो उंड्या सोऱ्या रुपान, आमकां सगल्यांक ही कृपा मागुया आमच्या जिवितांत. उलोवंक घडये सोंपें, हांव ल्हानवीक, आय एम सिंपल, आय एम हंबल, ही उतरां उलोवंक सोंपें, पूण जिवितांत वेव्हारांत घालूंक खूब आडकोड. तर ह्या आल्तारार येतल्या जेजू लागीं खतखतीत आमचें मागणें जावं दी. सायबा, म्हज्या जिवितांत शांतीचो दूत जावंक आनीक ल्हानविकायेन म्हजें जिवीत क्रिस्ती जिवीत जिवन हांव शुभ वर्तमानाचो परगोटणार जावंक आमकां कृपा आनी बोळ दी म्हूण आमी मागुया. सगळे उबी रावया. देवाच्या आदाराची आमकां गरज हें ओळखून आमी घेवया आनी कांय मागणी, कांय गरजो देवा मुखार भाग्यवन फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन आमी उबारुया. आमच्या ओत्मीक कवल्यांनी जिविताच्या सगळ्या घडितांनी आपलें जिवीत देवाच्या हातांत समर्पूंक देवा लागीं मागुया. दोयार बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागुया, आमची नाबूद कर. आमच्या जिवितांत खोस दूख येतात तेन्ना भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमचो भावाट आनी बोरवासो आमी जेजूचेर दवरूंक देवा लागीं मागुया. दोयार बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागुया, आमची नाबूद कर. भाग्यवन फ्रांसीस शावेराची देख घेवन आमी जेजूक सगळे सुवातेर
उर्बेन आनी काळजीदारपणान परगटोवंक देवा लागीं मागुया. Doyal Papa, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट कर. ह्या संवसारांत येवन जेजून कोश्टा दुखाक मोल आनी मंजुरी आसा म्हूण दाखयलें. आमी आमचे कोस दूख भावार्थान स्विकारूंक देवा लागीं मागुया. Doyal Papa, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट कर. सुर्गीचे मुगल बापाव, तुजे मुखार कांय आमच्यो गरजो आमी बांदल्यात. आमच्या जिवितांत आमकां कितें जाय, कितें फावो तें तूं जाणाय आनी आमी मागचे आदींच तें तूं आमकां फावो करताय. हे आमच्या गरजांचेर तुजी दिश्ट घाल आनी आमच्या जिवितांत बरें आनी फायद्याचें तेंच तूं आमकां मेळोवचें कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेक आमच्या लागीं पवित्र शुभेच्छा देवा सर्वस्फोट मानून घेवं. मोगाल बापाव, सगल्या काळजान तुजी भोक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पितांव. तुजे अगणीत पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमचे काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराकाय उबारतां. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी शेवताव तें तुवें बसयलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां. Tuझ्या वैभवान
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. थंयच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोने मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso gut porgo tuya. Somnia Gesù, amico udokata, ani e calci le pietà, et le bauti tu voi pavaglio so, ami tu c'è. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवडी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी बेसपा आनी सगळ्या ह्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पुरसोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आबा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये संगाती, बायगोन जुजे, बायगोन दोंडुता आनी चोर काळी तुका मानवल्यात ते सगळे भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tias Jesu vorvin, tias Jesu sangata, tias Jesu tai. Povitratmyacha ekponan, surpodvedar bapa, survandonani voibotuka, sasnacha sashna. Amen. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन सांगाती म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवनाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व
आकांतांतली वटाई कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांत सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचेय सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेली संसाराचे पाप काडटा ती हे शेलेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ते बसून आमी सगलीं सुभागी सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमन्याव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुमन्याव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणी बावतिस्म संस्कार घेतलेला आहे ताणेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बावतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Gesù जेवण जालो आमचे आत्मीक बुकेक पावलो. Gesù wegiduje od moduka ewung rauta. Gesù wegiduje od moduka ewung rauta. Surgicevo Gesù ni dał, aplicul mas somor pitał. Deva menro apur zata amamun shang laungita. Gesù wegiduje od moduka ewung rauta.
जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपले कुरपेन तो आमकां भरता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपणान ताका आमी दिनवासुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. कोनवल्या बापाव, ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या बोडान पातकांतली आमी सुटोवं आनी जेजूचे जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. मातशें बसत. आयज मिसाची बॅट समोर उबलोल्या पाद्र आर्नल्ड पिनो ताका आनी मेर्सेच्या फिरगोसकारांक आनी सह बलिदानांत वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन पंगडाक आमचे दिनवास. ह्या दिसांनी मिसाचो वेळ हे पोरी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 आनी 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. कुमसाराचे पेंडॉल तुमचे दावे वाटेन आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आयज 12:15 कोंकणी भाशेन मीस आसतलें. तशेंच आयज 3:30चे मीस समोरपतात पेट्रियाकल ट्रायब्युनल. डिसेंबराचे 13 मद्रास मैलापूरचो आर्चबिशप बोबानेस जॉर्ज एंटनी स्वामी दनपारां 12:15 इंग्लीश भाशेन जातल्या मिसाचेर मुखेल येजमानपण चलयतलो. ऑन द 13th of December, Most Reverend George Anthony Swami, the Archbishop of Madras and Mylapore, will preside over the 12:15 Mass in English. डिसेंबराचे 14 दनपारां 12:15 तामील भाशेन मीस आसतले. ऑन द 14th of December, there will be Mass in Tamil at 12:15 p.m. ह्या दिसांनी एक्सपोजिशनाच्या मिसाक वापरतल्या सेवाधर्माच्यो पुस्तिका कोणाकूय जाय जाल्यार आमच्या बासिलिकेच्या लिटर्जी डेस्का फाटल्यान वो बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमांतल्यान तुमी त्यो घेवंक येतात 20 रुपयाक. मागूंक लायलां. मेर्सेच्या फिरगोसकारांक मीस सोंपल्या उपरांत तुमचे दावे वाटेन स्क्रीन आसा तुमी जमा जावंक, कित्याक तुमी एक फिरगोसकारां कशीं मागीर उम्याक वेतले. हांव सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनीक पुत्र आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतेन आनी मोगान तुमकां धाडटा. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागतांव. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागतांव आनी सोगतां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटांव. आमेन.